उत्पोटी आवेसवर वचरा. मामरे अब्राहमाक दिसलें. मामरेच्या सिंधू रुखाशी अब्राहमाक सर्वेस्पर दिश्टी पडलो. अब्राहम दिसाच्या चड गरमेच्या वेळार तोंबूच्या दारार बसलेलो आसलो. वयर पळोवन आपणा बोगलेक ते मनीस उबे आसात म्हूण ताणें पळयलें. तांकां पळयना फुडें तोंबूच्या दारायलो उठून तो तांकां मेळूंक धांवलो आनी दोनीर सरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, हांव तुका मानवलां जाल्यार तुज्या चाकरा सोरशिल्लो कोडसरूं नाका म्हूण हांव प्रार्थता. म्हाका इल्लेंशें उदक हाडून दी. तुमी तुमचे पांय धुवात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. इल्लो उंडो हाडटा. तुमी फुडें वेचे आदीं तो खावन घोटाय घेयात. ह्याच पासत तुमच्या चाकराच्या घोराशी तुमी पावल्यात. ताणीं म्हणलें, बरें, तुका जाय तशें कर. म्हणटच अब्राहम सारा रावताली त्या तोंबूशी तिका सांगूंक सोडीत गेलो. ताणें म्हणलें, चट करून पिठाचीं 3 मापां मोड आनी भाकऱ्यो कर. उपरांत गोरवांशी धांवून ताणें एक टणटणीत आनी बरेंशें पाडकुलें घेतलें आनी सेवका लागीं दिलें. ताणें तें रोखडेंच रांदलें. तेन्ना दय, दूद आनी रांदलोलें पाडकुलें घेवन ताणें तीं तांचे मुखार मांडलीं. ते जेवूंक लागले आनी तो तांचेशी रुखा बोगलेक उबो रावलो. ताणीं ताका विचारलें, सारा तुजी बायल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावण्यान म्हणलें, फुडल्या वर्सा चुकयनासतना हांव तुमगेर परतून येतलों. तेन्ना साराक तुजे घोरकान्नीक एक भुरगो जातलो. तोंबूच्या दाराशी अब्राहमा फाटल्यान रावून सारा ही गजाल आयकताली. अब्राहम आनी सारा जाणटीं जाल्लीं आनी उतार पिरायेर पावलोलीं आनी साराक म्हयन्याचें जावपाचें बोंद जाल्लें. सारा हांसली आनी आपणाच भितर म्हणूंक लागली, हांव उतार पिरायेर पावलोलीं आसतां आतां म्हाका कुडीचो भोग आनीक मेळटलो. म्हजो घोवूय म्हातारो जाला. तेन्ना सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हणलें, हांव म्हातारी आसतां एका भुरग्याक जल्म दीन. अशें म्हणून सारा कित्याक हांसली? सर्वेस्पराक कितें आवगड म्हूण आसा? फुडल्या वर्सा हांव तुमगेर परतून येतलों तेन्ना साराक एक भुरगो जातलो. सारान नाकारून म्हणलें, हांव हांसूंक ना, कित्याक ती भियेलोली. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, ना, तूं हांसल्याच.